Malvankar, Pawan, Vinando. I am here with Verna industrial shooting. So, this is the most important thing. The missing link. It's called the missing link. So, we have Verna industrial streets all the way down to Loutolim. So, we have a side of Loutolim. Loutolim is the most important thing. I think it's the Zuari River. I think it's the most important thing. So, this is already a pre-plan for coal hub, for the coal transportation. जे भाषेन तुम्ही आज जला तेंगा इतले डिस्ट्रक्शन जाला जो डोंगर सारखे सकल देवन इला ए पासान चोय समतो ओडोन इला जो तुम यो त्यो त्यो तुमका दिसती पडतात के वॉटर बॉडीज दिस आर द वॉटर रिवर्स व्हिच यू यूज टू फ्लो यो सम ते फ्लो जाऊन या सोकले उदो किंगा सो सान ते टोटल यो सले इंगा 365 डेज किंगा उदो असले आता नेमी जन्ना पड ए पाशे सीन कटिंग केला आणि डिस्ट्रक्शन केला तन्ना ते आता वॉटर बॉडीज किते जातले ते आता आमका खबर असना आता आमचे एक फ्रेंडा लागिन उलयतालो आणि तेने म्हणला तेजे वेल आसलोली ती आतां तेमी ये पाटी उस्पून 2 मीटर आनी भितो माल्या दोन पावणे सो ते कित्याक तेंकां उदक मेळना द वॉटर टेबल हॅज बीन डिस्ट्रॉयड सो आयज आमचे आजीचे भुरगे एकठांय जाल्यात आनी येयल्यात तुमी चोयला आसतले आमी आयज तेमी हिंगाय बी ट्री प्लांटेशन केलां कित्याक एटलिस्ट ते आमी ट्री प्लांटेशन केलां ते भुरग्यांनी ते झाडां रोवपाक कित्याक हे भाशेन तुमी तरी दोंगर कातल्लो आनी हिंगा ग्रास रोयलें जाल्यार ह्या ग्रासाचेर तुमचो दोंगर सांबाळपाक जाय एटलिस्ट ते झाडां तरी रोयली जाल्यार झाडांचे एटलिस्ट वीथ रूट्स इट वील कीप होल्ड सॉयल सो आमी आतां हीं झाडां रोयल्यात जायतीं आख्खी फूल स्ट्रेचाचेर आमी हांवें झाडां रोयल्यात आनी आमी हेच्या मुखार आमी कंटिन्यू करतले पूण हें सगळें चोवन बरें दिसना कित्याक एक वास्ट डिस्ट्रक्शन जालां हें कोणाचे फायद्याक केलां न्ही आमकां खबर ना पूण हें जें पळयलां कोश्ट म्हणे आमी तेमी चिंतूंक जाय आसलें बाबा कितलो डिस्ट्रक्शन जाता पळय देव बरें हें उदक ह्यो ज्यो झरी आसता झरी गांवांक हे दोंगराचें उदक हें गांवांनी ह्या झरींतल्यान येता तर ही जी झर आहा ही झर हे झरीचो लिंक कट जाला हें दोंगरा वयल्यान उदक हें लोतोली गांवांक वयतालें तेन्ना हें कटींग जालां हेका लागून तेन्ना ही जी उदकाची शीर आहा ती कट जाली आनी हें उदक अशें व्हांवत रावता आनी जेणे करून ज्यो गांवांक झरी आसल्यो त्यो झरी सुकल्या आमच्या मदें आनीक एक यूथ आहा तुका ह्या ट्री प्लांटेशनाक तूं इनवॉल्व आसा ती कित्याक आसत आमकां ऑक्सिजन बरें मेळटलें सद्या झाड कातले सगळें आमकां ऑक्सिजन लेस मेळटा सो कोरोना हेका लागून ह्या फुडें आनी प्रॉब्लेम आमकां जावचो न्हू जावचो न्हू म्हणून आमी झाडां रोयताय आनी तितून आरजी आमकां हॅल्प करता सो अशीं झाडां बाकीच्यांनी रोवची अशें तुका दिसता हय आनी मुखारय रोवची झाडां बाकीच्या लोकांनी इनवॉल्व जावचें लोकांनी रोवची ना मुखार प्रॉब्लम जाता सगळ्यांक आनी मुखारली पिळगी मागीर जियेवपाक पावची ना सारकी